येल्लो ब्लॅक टॅक्सीचो सेक्रेटरी रफीक खान म्हाजें नांव. एक गोवा मायल्साची गाडी हाडिल्ली, ती भाडें घेवन गेली वास्को आनी मागीर कोण तरी दोग जाण मोटरसायकल घेवन रेल्वे स्टेशनाचेर येयले, सिवील युनिफॉर्माचे कावंटराचेर येवन गाडी मारपाक लागले. तर आमच्या ड्रायव्हरान विचारलें ताका, कोण कित्याक गाडी मारता आनी व्हिडियो शुटींग कित्याक करता काय म्हणून. व्हिडियो शुटींग करताले. मागीर तेणेंच्यांनी ताका मारलो, धरून मारले आनी पुलीस स्टेशनार येवन कंप्लेन केल्या आमी गोवा मायल्स म्हणून. तो आमगेले कोण एकटो आमचो भुरगो अशें ताणें बेश्टें विचारलें आनी कांयच ना विचारलें. ताणें गॅस घेतलें आनी गॅस घेवन तो गेलो. ते इशू थंयच काबार जाल्ले. पूण तेंगेले थंयच्यान दोग जाणां कोण आयले मोटरसायकल घेवन, ते येल्लो ब्लॅक टॅक्सी हेजे आशिल्ले, स्टँड आशिल्लो, स्टँडाचेर ताणें शूटिंग काडपाक लागलो. शूटिंग काडटा आसतना ताका बेश्टें विचारलें, बाबा शूटिंग कित्याक काडटा तूं कोण? तेजे तेजे झगडी स्टार्ट जालें. ते आमचे एक भुरग्याक ताणें चार दोग जाणां येवन ताणें बरें पेटयलें. मागीर मेडिकल बी हांगा मेडिकल बी केला आनी सद्या आमी ताका ते तेंचे दोग जाणां आमचे चार जाणां भुरगे आयिल्ले आहा, आतां ते रिलीज जातले. पूण हांव कितें म्हणटा, तांकां प्रोटेक्शन आहा जाल्यार आमकां प्रोटेक्शन ना.